हॅलो हें न्हू दाबालीं गायज दुसरो दीस बुट्टी येयल जाल्यार ओके हो निरंकल रोड जो आमगेलो पोंडा वयता तो हिंगा चोय भरला ओके आनी केन जावन आसा आमगे दाबालची न्हूय ती बीन ऑलरेडी भरलो एश आसा आनी ही आमगे दाबाल धांवपोणींग म्हणटाय थिंगा ओके थिंगा एक गांव आसा सो थिंगा ऑलरेडी उदो इतलें फूल जालां आनी वॉटर करंट इतलो हाय आसा आनीक जें चोयताय तें तुमी आतां रस्त्यार उदो येयलो आसा लोकां एशसोन ते असो मेळना पूण तेंकां कितें करूं पडटा तेंकां हे दोंगरा वयल्यान सोन वचपा पडटा ओके आनी आपल्या गांवा वचपा आमगेली दाबालींक पुला कडेन लागीं लागीं कितली वायट जालें आसा ओके तुमकां चोवपाक जाता ह्या पुला कडेन गिरणी दिसांनी सामारान जायते लोक पिकनीक येतात एन्जॉय जाता दाबालींक कितकोन फूल जाता आनीक ह्या उदकाचेर लोक आतां गोरायताय नुस्त्या लागलो आहा गोरांटीक तेंकां आनी थिंग ते नुस्तें गोरायन काटाय थिंग दिसती पोटा चोड तेगे गिल्स हालताय आमगेलीं दाबालींक हे भशेन जाता सो थँक्यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो बाय लव यू टेक केयर एंड सब्सक्राइब एंड लाइक एंड कमेंट माय वीडियो बाय